नमस्कार, हांव दीपा देसाय लेट्स रॉक विथ दीपा देसाय ह्या चॅनलांतल्यान तुमचे सगळ्यांचें स्वागत करता। आयज आमी श्री लयराई देवीच्या जात्रेक येयले कडेन आसात। ह्या वर्स आमी दुसरे फावट हांगा जात्रेक येयले कडेन आसात। गेले त्या वर्साक आमी हांगा एक चमत्कारच जावन पावलेली। चमत्कार म्हणल्यार अशें जालें की आमी खूब वर्सां जालीं चिंत्तालीं जात्रेक वचपाक, पूण केन्ना वचपाचो योग जालो ना। गेले त्या वर्साक आमकां असो एक चमत्कार जालो। आमी अशें खूब चिंतलें ह्या वर्साक तरी आमी वयतलींच अशें म्हणून जात्रेक, पूण जेन्ना जात्रेचो दीस आसलो तेन्ना आमी विसरलीं। आमकां जात्रा म्हणून खबर ना त्या दिसाक। म्हणटकीर सकाळच्या 7 सुमार आमकां एक फोन येयलो आनी ते आमकां विचारपा लागले, आगो तुमी जात्रेक वयता म्हणून आयकलां मुगो म्हणपा लागले। हांवें म्हटलें खंयची जात्रा गो? आयज लयराई देवीची जात्रा न्हू, तुका खबर ना म्हणपा लागलें। हांवें म्हटलें ना म्हाका खबर ना। अरे हय म्हटलें, आनी त्या दिसाक आयतार आसलो। म्हणटकीर तशें जाल्यार आतां आयज जात्रा आमकां खबर नासलें, बरें जालें तुवें फोन करूं ना अशें म्हटलें। आनी आमी मातशी वेळ उलयलें आनी फोन दवरिलो आनी हांव म्हाजी कामाक लागलें। आनीक तितल्यांक एक 10:30 वरांचेर आमची घरचीच आमची सोयऱ्यांची एक सवाशीण बायल आमगेर मोगऱ्यांची कळे घेवन भितर सरली। आनीक ती म्हणपा लागली, आगो तुमी जात्रेक वचना, भायर सरना तुमी जात्रेक वयता म्हणून आपूण हांगा येयले म्हणपा लागली। चल आमी बेगीन जात्रेक वचपा भायर सरया अशें म्हणून ती म्हाका म्हणपा लागली। हांवें म्हटलें ना गे, म्हाका म्हणलें खबर नासलें आयज जात्रा म्हणून, पळय तुमी येयली म्हणून कळ्ळें म्हाका जात्रा म्हणून आयज म्हटलें। आनीक मागीर आमी बेगीन तयारी केली आनीक 12 सुमार आमी भायर सरलीं वचपाक जात्रेक। आनी ती आमकां एक देवीची आमकां याद करून दिली तिणें जात्रेची। आनीक आमी त्या दिसाक फस्ट टायम हांगा लयराई देवीचे जात्रेक पावलीं। ती आमकां घेवन येयली आनी सगळीं जात्रेक भोंवणयलें आनी आपले सोयऱ्यांगेर आपल्या भावागेर व्हरोन तेणें आमकां जेवण बिवण सगळें आमची सारकी सुविधा केली। आनी आमी त्या वर्स बरे भशेन दर्शन घेवन उटी भरून सगळें देवळांक अशें सगळी फेरी बीन भोंवन आमी परत घरा येयलीं। आनी ह्या वर्साक आमी परत एकदां जात्रेक येयल्यात 2025। म्हणटकीर आतां आमी पळोवया आमचो ह्या वर्साचो जात्रेचो प्रवास। गेले ते वर्साक हांगसर आमी शिरगांवची जात्रेक पयली फावटी पावल्लीं 2024। आनीक आमकां बरें दर्शन मेळ्ळें। आनी आतां आमी ह्या वर्साकय येयल्या जात्रेक। आनीक पोरूंच्या परस ह्या वर्स चड अशी गर्दी आसा, तरी आमी ह्या वर्स दर्शन घेवपा खातीर येयल्यांत। आनीक आतां आमचें पळोवया मुखाल्लो आमचो जात्रेचो प्रवास। आमी आतां गाडी देवळाच्या फाटल्यान पार्किंग प्लेसीर गाडी पार्क करून आतां देवळांक वचपा खातीर भितर सरल्यांत। आतां भितर सरतनाच आमकां ही फुलकान हांगसर मेळ्ळी, तिजे कडल्यान आमी ओटीचे आनी थोडीं फुलां घेतलीं, मोगऱ्यांची कळ्यांची 2 फांतयो। आतां आमी मुखार देवळांक वचपाक मुखार सरतात। आयच्या दिसाक मोगऱ्याचे कळे भरपूर अशे म्हारग वयतात। एक माळ एक कडेन 50 रुपया आसले जाल्यार एक कडेन 100 रुपया आसता। वाटेर आमकां येतना एकले बायलेन आमकां मोन्यांची कळे आसले मोगऱ्यांचे, तरी तिणें 100 रुपया ती एक माळ दिली आमकां। आनीक 2 आबोल्यांची फांतयो 60 रुपयांनी। त्यो उटी भरपा खातीर आमी तिजे कडल्यान 2 आबोल्यांच्यो फांतयो घेतल्यो आनी एक माळ घेतली मोगऱ्यांची। माळ तिजे कडेन एकच आसली म्हणून आमी ती एक माळ घेतली। हांगसर देवळाच्या वाठारांक आमकां 50 रुपयान एक माळ मेळ्ळी, म्हणटकीर हांगा आमी 2 घेतल्यो। आनी आतां आमी उटी भरपा खातीर देवळां भितर वचपाक लायनीक रावले कडेन आसा। आनीक सामकी अशी गर्दी आसा, पूण लायन
अशी फास्ट वयता, ताका लागून चड वेळ रावपाक पडना. आनी आमी जी ह्या वटेन आसा त्या वटेन चडशे धोण आसा, म्हणटगीर आतां आमी लायनीक रावले हांगा. पळोवया आतां मुखाल्लें. आतां आमी दर्शनाक रावल्ले कडेन आसली आनीक एक गेटीच्या मुखार आमी गेल्लेले कडेन आसा. आतां दुसरी गेट ओपन जातकीर सोमतें श्री लयराई देवीचें दर्शन मेळटलें. म्हणटगीर हांगासर आमी एक फोटो बीन काडले. फर्स्ट गेट ओपन जावन भितर सरतकीर मातशें रिलॅक्सशें मेळ्ळें हांगा. आनीक आतां आमी मुखार दर्शनाक वयतलीं, मोठी भरतलीं आनी मागीर मुखार आमी वयतलीं. चला तर आतां पळोवया आमचें मुखाल्लें दर्शन. लायट तें आतां आतां आमचें दर्शन घेवन जाले कडेन आसा. बरें दर्शन मेळ्ळें आमकां. मातशें शुटींग जावं फोटोग्राफी मात घेवपाक मेळना, गर्दी आसलेल्या कारणान. म्हणटगीर आतां आमी दर्शन घेवन आतां फेरयेक अशीं चलून रस्त्याचे या देवळाच्या मुखाल्ले वटेच्यान आमी खंय हुमकण जंय पेट्टा त्या वटेन आमी वचपाक भायर सरल्या. आनीक रस्त्याच्या दोनी वटेच्यान फेरी आसा. खाज्याची मांड, चण्याचे मांड आनीक ही फेरी भरलेली कडेन आसा. सगळ्या गच्च आसा आनीक मदीं रस्तो आसा. मदीं रस्त्यांतल्यान आतां आमी वयता. आनीक लोकांची घरां आसा रस्त्या सायडीन. तेणी आपल्या घरांक बरे माटोव घातल्या चुट्टांचे, मल्लांचे. आनी थंड अशें आंगणांक लोकांक बसपा खातीर स्वात करून दवरिल्या. आनी पळय अशी ह्या वटेन ते घराचे मुखार कोणाचें शॉप घातलां कोणें, आर्टिफिशियल ज्वेलरी शॉप. म्हणटगीर आमी थंय मातशें कितें पळयलें बेश्टें. चकचकीत दिसलें म्हणटगीर शॉपार बेश्टी नजर पडटा. आनी आमी मागीर हें तेंचे फाटल्यान एक घर आसलें, थंय बरो असो चुट्टाचो माटोव घातला. आनीक लोक हांगा बसल्यात मातशीं थंडसाणीक. आनी मागीर ती रातची हुमकण जेन्ना पेट्टलें तेन्ना मागीर ती पळोवपाक वयतलीं. खुबशीं लोक हांगासर रावल्या. रात जाले म्हणटगीर अर्दी लोक आपले आपले घरा वयतात. आनी जे धोण आसता तेंची फॅमिली मात हांगाच रावलेली आसता चडश्यो. आनीक थोडे भायर अशे बेश्टे लोक पळोवपाकूय बीन येयले कडेन आसता. पूण चडशी फॅमिली आसता ही धोण जे आसता देवी हांगा येयल्ले आसता लयराई देवीचे, तेंची फॅमिली चडशी आसता. म्हणटगीर आतां आमी मुखार सगळी फेरी अशी पळयली. खाजें घेतलें मातशें एक आनी आमी मागीर हुमकणा कडेन वचपा खातीर
बारकी सरली. आता आम्ही उमकणा कडेन पावले कडेन आसा आनी पळयात आतां सारकीं अशीं लांकडां मांडल्यात ती. हें आतां रातचें 3 वरांचेर अशें पेट्टलें आनी हे जे धोंड आसात ते सगळे आतां तळयेर सावन न्हांवून हांगा येल्ले कडेन आसा आनी मागीर रातचें फांतोडेर सुमार हें उमकण पेट्टलें तेन्ना ते सगळे ह्या कोळशे जे आसा उमकणाचे तेजेर ते अशें चलून वयतले. म्हणटगीर तेन्ना हांगसर मागीर लोकांक अशें रावपाक जागो आसना आनी लोक सगळे सायडीन आसता आनी सगळे हांगा धोंड आसतात. मागीर रातचे मागीर चडशीं अशी धोंडाची फॅमिली आसता आनी थोडे लोक पळोवपा खातीर येता आसतले पूण आमी केन्ना अशीं रातची हांगा रावलीं ना फांतोडेर. म्हणटगीर आतां आमी हें हांगा 5 फेरे मारतलीं आनी घरा वचपाक परत आमी देवळा वटेन वयतलीं. Coin एक मिळून जात्रेक येवप आनी खाजें घेयनासतना वचप हें जावपाकच शकना. म्हणटगीर आमी हांगसर हें पळय हें खाजें घेतलें. हें खाज्याच्या मांडार बरें कुरकुरीत खाजें मेळ्ळें आमकां. मागीर आमी हांगा तीख शेव घेतलो आनी मोक्याचो शेव घेतलो आनी खुबशें अशें आसलें हांगा आनीक बरें फ्रेश आसलें. आनीक खाजें आमी खाजें घेतलें. खाजें आमकां तेणी खावपाकूय दिलें. बरें कुरकुरीत आसलें आनी तीख शेव आसलो भरपूर तीख तरोटी मिरसांग्याचो तो घेतलो आमी आनी तेजे बरोबर मोक्यांचोय शेव घेतलो. आनीक आतां पळयात खाज्याचो मांडवो. आतां आमी ह्या वर्साचें आमचें दर्शन बरें जालें आनीक आमी उटी भरली दर्शन घेतलें फेरी भोंवली आनी सगळें अशें बरें जालें. आनीक आतां आमी घरा वचपाक परत रिटर्न येयल्ले कडेन आसा. परत आमी देवळाच्या वाठारांत पावल्या उमकणा कडल्यान त्या वटेन आनी आतां रातचें 3 उमकण पेट्टलें आनी आतां 9:30 जाल्ले कडेन आसा रातची. आतां आमी घर वचपाक भायर सरतात आनी आतां गर्दी भरपूर वाडल्या. भरपूरशे धोंड आतां सगळे एक कडेन येयल्ले कडेन आसा आनी देवळांक अशें वचपाक आतां वाट ना आनी देवळाची अशी सायडीची वाट. आतां आमी फाटल्यान पार्किंगाक वचपाक वयता पूण आतां वचपाक थंय वाट ना आनी इतली गर्दी आसा आनी ह्या गर्देंत आतां उबी रावपाक सामकें जायना. इतली गर्दी जाल्ले कडेन आसा
आनी ल्हान भुरगीं बीन हांगसर हाडपा रिस्क कशें म्हणटगीर रातचीं चडशीं ल्हान भुरग्यांक हाडप न्हू अशें म्हाका दिसता आनी आतां आमी घरा वचपाक वयता. देव बरें करूं सगल्यांक आनीक देवीकय देव बरें करूं आमकां बरें करून दर्शन दिल्ल्या बद्दल आनीक सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं आमचो हो चॅनल पळयल्ल्या बद्दल. लेट्स रॉक विथ दिपा देसाय. आनीक आतां आमी घरा वचपाक वयतात. रात जाले कडेन आसा आनी तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं.